देशभर क्रिस्तांव भावांचेर जाल्ल्या हल्ल्यांचेर आर्च बिशपान उक्तायली चिंता. असले हल्ले म्हळ्यार देशाची संस्कृताय आनी नैतीक मुल्यांक कलंक म्हणटा कार्डिनल फेर्रांव. नव्या वर्सा गोंयच्या 5 पिकांक जीआय मानांकन. ताळगांवची वांयगी, हिलारियो आंबो, कोरगूट तांदूळ, काजीचो मुट्टो आनी मुसरात आंब्याक मानांकन. परबावडो कळंगुटे पश्चिम बंगालाच्या एकल्याचो खून. नवे वर्स मनोवपाक दोगूय एकठांय बशिल्ले. वादांतल्यान एकल्यान घेतलो दुसऱ्याचो जीव. दुबाविताक अटक. काणकोणा मनोहर पर्रीकार बायपासाचेर जाल्ल्या सेल्फ एक्सिडेंटात 27 वर्साच्या तरणाट्याक मरण. सोंपला तो येल्लापूर कर्नाटकांतलो. हरमला केल्ले जमीन रुपांतर घेता फाटी. टीसीपी मंत्र्याची घोशणा. 10 तारखे मेरेन नोटिफिकेशन येना जाल्यार 11वेर देवी भगवतीक घालतले कारणे. लोकांची शिटकावणी. कॉन्ट्रॅक्ट लोडा परस चड लायट वापरली जाल्यार दुपटीन फारीक करचे पडटले बिल. वीज खात्यान काडली नोटीस. बिल वाडयले उपरांत गिरायकांक दुसरो शॉक. बांगलादेशात आनीक एका हिंदूचेर खुनशी हल्लो. आदी केली मारपेट, मागीर चाकवान केले वार, उपरांत पेट्रोल ओतून पेटोवपाचो केलो यत्न. अफगाण शीम बंद केल्ल्यान पाकिस्तानात आतंकवादी हल्ले जाले कमी. पाकिस्तानाचो दावो. नव्या वर्सा रशियेचेर युक्रेनाचो आत्मघाती हल्लो. 24 जाण सोंपले, कितलेशेच जखमी. स्वित्झर्लंडात एका रिसॉर्टात जाल्ल्या स्फोटात 40 सोंपले, 100 वयर गंभीर. पुलीस म्हणटा आतंकी एंगल ना.